कोती सोथा तुका कुशलपणां सोथा तुका सगळे खोडे सोथा तुका इसफा तोडू देताना कसले उदका सोथा अशा दिसाक शेसोर बसो तुका सोन्या ते बेटोयता इसफा तोडू देताना कसले उदका सोथा अशा दिसाक शेसोर बसो तुका दुनिया ते बेटोयता देव बरी सांज तुमकां सगल्यांक. आयच्या पयल्या नोवेनाक आमी हांगा एकठांय जाल्या. आमकां चड खोशी आयच्या मिसांत वांटो घेवंक आमकां आदार दिवंक आमचे मोदें फादर पिटर मार्टिन फर्नांडीस आमचे मोदें हाजीर आसा. आमचे सांजुवां बातिस्ताचे फिरगोजेंत तुका माय मोगाचो येवकार फादर. फादर पिटर गांवांत शिरोडाचो जल्म 18 नोव्हेंबर. 29 जुनाचे 2020 ह्या वर्सा देवाक होयकार दिवन तो पाद्री जालो. फादर पिटर हांणी नुवें आनी तिलामोल ह्या फिरगोजांनी आपलो वावर केल्लो आसा आनी सद्याक तो सेंट एलेक्स चर्च कलांगूट ह्या फिरगोजेंत पोरजेक भावार्थान मार्गदर्शन दिवपाचो वावर ते करीत आसा. हाचे भायर फादर पिटर हाका संगीताचो तसोच तरेकवार खेळा मैदानार ते खेळपी आनी चड आवड. तर आयच्या नोवेनांत आमी वांटो घेतना ते आमकां देवाचें उतर आनी मिसाची भेट भेटयतले. मोगाल फादर पिटर तुका आनी एक पावट आमचे पिलूंचे फिरगोचेंत येवकार. आमकां चड खोशी तूं आमचे मोदें आयची मिसाची भेट भेटयता देखून. देवान तुज्या वावराचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. तशेंच आतां आमचे ल्हान सुपुल्ले भुरगे आमच्या सगळ्यांच्या नांवान तुका एक मोगाची भेट दितले. फादराक ताळयो मारया. बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाच्या भाव भयणांनो तुमकां देव बरी सांज आवडयता. देवान आमकां दरेकल्याक मिसांव दिवन ह्या संवसारांत पाठयल्यात आनी ज्या दिसा आमचें मिसांव पुरे जाता त्या दिसा आमचें जिवीत संपूर्ण जाता. आयज आमकां मारयेच्या मिसांवाची खबर आयकूंक मेळटा. कुर्सां म्हणली मारयेचें आसणें मारयेचो ओकोण आनी थीर भावार्थ खुणायता. आपणाच्या दोळ्या मुखार आपल्याच पुताचें मरण पडून तिचो भावार्थ हालो ना म्हूण ती देवाचेर शीण करिना, पूण अदीक भावार्थान आनी बरवाशान ती थीर जाता. तर आयज पेदाद सायबणेच्या पयल्या नोवेनाचो विशय कोश्टा वेळार क्रिस्ताचेर नदर मारून मारये भाशेन बरवाशान जियोया. दोळ्या मुखार धरून आमच्या कोश्टा आडखळी वेळार आमी क्रुसाचेर नदर मारून देवाचेर आमचो भावार्थ आनी बरवांचो दवरूंक पावल्यार पुरो म्हूण ह्या मुसा बलिदानांत आमकां कृपा मागुया. मोगाच्या भावांनो, पेदाद सायबणीचे परबेक आमी तयारी करतना हे नोवेनांनी ह्या दिसांनी आमी वांटो घेतिल्लो.
देवाचें उतर आयकतले देवाचे उतराचो नियाळ आमच्या काळजान घेवन तें उतर सांबाळून आमचें जिवीत रोसरोशीत करूंक वर्ता बरीत करूंक ह्या दिसांनी दर एक दिसाचो सेवा धरूंक आमकां उगडास करता. आयज आमी पयलेंच नवें सुरू करता. रे मिसाचे भेटेंत ह्या नवेनांत आमी वांटो घेतना कितें भाशेन आमच्या अस्कोतायेचो आमी उगडास करया. केलोल्या पातकांचो उगडास करया. जायते पावटी आमच्या कोश्टा वेळार आमी देवाचेर शीण केला. एकामेकाक आमी शिरापल्या. जायते पावटी बरवोसो भावार सोडून देव नासलेल्या परी आमी जियेल्या. एकामेकाक आमी कोसल्या. एकामेकाक तांच्या दुखांत कोश्टा वेळार आदार दिवंकूय आमी फाटीं उरल्या. ह्या सगल्या अस्कोतायेचो उगडास करून देवाचे काकलुतीक आमी उलो करुया. सौम्या जेजू जिविताच्या कोश्टामध्ये सापडलोली आसतना आमी जायते फावटी तुजो सांगात आनी आसणे वळखून घेवंक चुकल्या. आमकां बोगोस. सौम्या काकलुतकोर. सौम्या काकलुतकोर. क्रिस्ता जेजू जिवितांत संकोश्ट आयले तेन्ना निराशेपण नान आमी तुजेर शिणल्या. आमकां बोगोस. क्रिस्ता काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर. सौम्या जेजू आगवड परिस्थितींनी तुजेर आमी भावाट आनी बरवासो दवरूंक ना. बोलतेच जाल्यार संवसारी उपाय आमी सोदल्यात. आमकां बोगोस. सौम्या काकलुतकोर. सौम्या काकलुतकोर. सर पदवेदार देव आमचे काकलुत आमची पातकां बोगसन आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. सौम्या काकलुतकोर. क्रिस्ता काकलुतकोर. सौम्या काकलुतकोर. प्रार्थया. आमी आयज दोन इतिहासां पासून मागता. पयलें इतिहासां आबेल फेर्नांडीस आर्गांच्या मरान तशेंच दुसरें आत्मीक बरेपणांक आग्नेस मिस्किता हाच्या फॅमिलीच्या वांगड्यांक फावो जावंक आनी बो करून नेथन द क्रूज ताचे पासून मागता आयज आपलो वाडदीस संभ्रमता. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक आनी आयच्या मिसाची मांडावळ करता आल्तो सावले कॅथेकिस्टा आनी ऑल्टर सर्वस. देवान ताचेर आशिर्वाद घालूंक ताचे पासून आमी मागता. हे वेळार आमी आमचे हात जोडुया. तुका कितें जाय ते वेळार पेदा सायबिणीचे विनवणेन जेजू लागीं मागून घे. कितें भाशेन तुज्या जिवितांत कशे भाशेन तूं कोश्टवता ताचो तूं उगडास कर. आनी एक कोश्ट आंकवार मारेचे विनवणेन जेजूच्या हातान घालून फावो ती करपा बळ मागून घे. जायतीं जाणां कुटुंबान हॉस्पिटलांत आमचे समुदायांनी कोश्टवता. तांचो उगडास करून तांकांय पेकोवणेचो हात मागुया. काकलोत सारा देवा आमी बोस्कोत भुरगीं तुजीं देगुनायच्या दिसा तुज्या पुताच्या आवयचो उगडास करतना तिचे विनवणेन आमच्या अस्कोतायेंत आमकां बळ दी म्हूण आनी आमच्या खोटेपणांतलीं आमकां सुटय म्हूण तुजे लागीं आमी विस्वासान मागता. आमच्या सौम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वृत करो देव जे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेत राजूड चलयता सासनाच्या सासनांक. आमीन. बागेऊन पावलून हेब्रेवांक बरयलेले चिटी वेले वाचप. भावार्थाच्या फुडाऱ्या आनी सोबमादणाऱ्या जेजूचेर आमचे दोळे आमी लावून दवरया. ताणें आपणाक सूख मेळचें आसलें ताचे स्वातेर लॉज म्हूण पळय नासतना खुर्साचें मरण सोंसलें
आणि आता तो देवाच्या शिवासनाच्या उजव्याक बसला. जेजून आपणाचेर पातक्याच्या हातांतली पिडापीड सोंसली. ते नियाळात आनी काळजीदार जायात आनी पाटी सोरूं नाकात. पातकाचेर आड झुजतना तुमकां रोगत वारूंक पर्यंत झुजूंक आजून पडूंक ना. देवाचें उतोरें. जेजूच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्परान आपली सोडवून राष्ट्रांक परगोट केली. सगळीं म्हणया, सर्वेस्परान आपली सोडवून राष्ट्रांक परगोट केली. सर्वेस्पराक रोचून गांव, नवें गीत सुंदर सोबीत. ताणें केली ओचोरियां उजव्या हाताच्या बळान आनी पवीत बावळ्यान चोयत व्हरून सोडवून दिली. आमचो जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवून राष्ट्रांक परगोट केली. इस्रायेलचे कुळेथाय आपलो थीर विश्वासी मोग मोनान दोन सर्वेस्परान आपली सोडवून परगोटली. राष्ट्राच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली. आमचो जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवून राष्ट्रांक परगोट केली. शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवण फाकली. आख्खे पृथ्वेर गोणगोणान सर्वेस्पराच्या माना खुशाल गितां घोडून गांव. आनंदाचे उल्हास सोड. आमचो जबाब. सर्वेस्परान आपली सोडवण राष्ट्रांक परगोट केली. उद्गार. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता असल्या मनशा सवें खरेंच देवाचो मोग सोपून जाला. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. Soy सर्वेस्परा, soy सर्वेस्परा, soy, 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 soy. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. आनी अशें घडलें. तो जेरिकेक लागसार पावता आसतना कोण एकलो कुड्डो रस्त्याचे देगेर भिकेक बसून आसलो. खूब लोक तेवशिल्ल्यान वेता ताचो आवाज आयकून तें कितें गाय म्हूण ताणें विचारलें. जेजू नाझारेतकार ते वाटेन वेता म्हूण ताका सांगतोच तो आड्डून म्हणूंक लागलो, जेजू दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. आनी फुडें वेताले तांणी ओगो राव म्हूण ताका बोबाट केली. पूण दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर अशें ओदिकूच आड्डून तो म्हणत रावलो. जेजू थांबलो आनी ताका आपणाशी हाडूंक लावून तो लागीं सरतना ताचे कडेन विचारलें, हांवें तुका कितें केल्लें जाय? सायबा, म्हाका नव्यान नदर येवशी कर. ताणें म्हणलें. जेजून ताका सांगलें, नव्यान नदर घे, तुज्या भावार्थान तुका बरो केलो. जे रोखडीच ताका नदर आयली आनी देवाची तुस्त करीत तो ताचे फाटल्यान गेलो आनी हें पळोवन सगल्या लोकान देवाक दिन वाचलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भाव भयणीनो,
आयज आमी पयलेच नोवेन सुरू करता आनी ह्या नोवेनाचो विशय कोस्टा वेळार कुर्साचेर नदर मारून मारये भाशेन बरवशान जियोया. कोस्टा वेळार कुर्साचेर नदर मारून मारये भाशेन बरवशान जियोया. ह्या विशयाचेर नियाळ कोत्ताना कोस्ट खंयसान येता, कोस्ट कित्याक, हे म्हज्यान तुमकां सांगूंक जायना. ह्या प्रस्नाक मोकळे जबाबूय ना. पूण एक मात जाणा, कोश्टावता हांव तेन्ना जेजूचेर जो कोण भावार दवरता ताका समाधान मेळटा. जाचेर जेजूचेर जाचो भरवंसो आसा ताका जिवितान समाधान, खात्री आनी फावो ती कुरपा फावो जाता. एक मात सोत म्हज्यान तुमकां सांगूंक शकता, देव आमकां कोश्टायना. देव आमकां कोश्टायना. आयच्या ह्या प्रवचनांत हे प्रवचन कोत्ताना म्हजे लागीं आनी कसलीच काणी ना आनी हांवें काणी विचूंकूय ना. कित्याक आमच्या जिवितांत साबार कोश्ट आहा. दुसऱ्याचे कोश्ट आनी नियाळपाचे सुवातेर, ते आयकुचे सुवातेर आमच्या जिवितान भितर सरून आमच्या जिवितांतल्या कोश्टाचो उगडास करून ताचेर कशे भाशेन जैत व्हरूंक आमी शकता, कशे भाशेन ताका आमी फुडो करूंक शकता, ताचेर नियाळ करची गरज. फुलटन शीन हो बाग्योत असो म्हणटा, पेन विदाउट क्रायस्ट इज सफरिंग, पेन विथ क्रायस्ट इज सॅक्रिफायस. पेन विदाउट क्रायस्ट इज सफरिंग, पेन विथ क्रायस्ट इज सॅक्रिफायस. होय मोगाच्या भावा भयणीनो, क्रिस्ता सोडलो जाल्यार आमच्या जिवितांत जे आमी कोश्ट भोगता ते आमकां सफरिंग. पूण क्रिस्ताक घेवन जे कोश्ट आमी भोगता ताचेर तर आमी नियाळ कोत्ता आनी ते तर आमी ताचे बरोबर ते आमचे कोश्ट ओळखून घेता जाल्यार तो एक व्हडलो सॅक्रिफायस. आनी तें सोंसूंक, ताचेर जैत व्हरूंक जेजूस आमकां एक बळ जाता. सगळीं कोश्टावता, कोणाक कोश्ट ना. जिवितान सगळीं आमी कोश्टावता. गिरेस्तूय कोश्टावता, गरीबूय कोश्टावता, व्हडलोय कोश्टावता, धाकलोय कोश्टावता, भुरगीं कोश्टावता, जाणट्यान वाडलेलीं कोश्टावता. म्हणटच कोश्ट सगल्याच्या जिवितान आहा. ते घोडे उण्या प्रमाणान आसूं वा ते मोठ्या प्रमाणान आसूं. थोड्यांचे कोश्ट ल्हान पूण थोड्यांचे कोश्ट व्हडले, काबारूच जायना. एका कोश्टा फाटल्यान आनीक कोश्ट येता आनी तेन्ना जायते पावटी आमच्या जिवितान निराशीपण भितर सरता. जिवीत इतलें जड जाता, थोड्यांक मेल्यार पुरो जाता. आनी असले वेळार मोगाच्या भावा भयणीनो, आयचो विशय जो आमी आयकला, कोश्टा वेळार कुर्साचे नदर मारून जियोंक खूब गरजेचें. कित्याक त्या कुर्सांतल्यान काकलूत व्हांवता. त्या कुर्सांतल्यान भरवंसो आमकां मेळटा. आनी आमकां जर भरवंसो ना जाल्यार आमी ओद्दी मेलोलीं. भरवंसो आमकां क्रिस्ता सोबे जिवाळ करता, समाधान दिवपाक सारकें करता. म्हणटच कोश्टा वेळार भरवंशाची मनशां आमी जावची गरज. पवित्र पुस्तकांत नदर मारल्यार साबार जाणांच्या जिवितान कोश्ट आमकां वाचूंक मेवता. देवान आब्रामाक आपयलो, ताचो गांव देश सोडूंक आपयलो आनी आब्राम देवाच्या उतरा प्रमाणे
सगळें कोत्ता आनी आमी जाणाव आब्रामूय आपल्या जिवितान कश्टवलो, मोइजेसाकूय देवान आपयलो आनी मोइजेस जसो वावर कोत्ता तेन्ना आपल्या जिवितान जायते वयर सकला कश्ट आपल्या जिवितान तो अनुभवता. देवान दाविदाक राजा म्हूण मागलो आनी दाविदूय जिवितान जायत्या भासांच्या कश्टांक फुडो करता. आंकवार मारीक देवान विचून काडली आपल्या पुताची आवय जावं आनी आमी जाणव कशे भाशेन ह्या आंकवार मारयेन आपल्या जिवितान कोस सोंसले, जायते कोस सोंसले. जरी तिका देवान आपल्या पुताची आवय कशी विचून काडली तरी तिका सगळें सुखूच मेळोंक ना, पूण जे कोश्ट तिच्या जिवितांत आयले ते तिणें त्या कोश्टांक फुडो केलो आनी इतली खालतीकायेन फुडो केलो की देवाक ती मानवली आनी देवान तिका कुडयोत्म्या सयत स्वर्गार व्हेली. पवित्र पुस्तकांत आमकां आनिकूय मेवता जायते भाशेचे कोश्ट सोंसतले. आयच्या वाचपांत आमी एका कुड्ड्याची खबर केल्या. जो कुड्डो रस्त्याचे देगेर बसून आसतालो आनी तो विचारता कोण येवचो हा, कित्याक जायतो बोवाळ जालो आनी ह्या बोवाळाक कोण तरी ताका सांगता जेजू नाझारेतकारे वाटेल्यान वेचो आसा. आनी हें आयकना फुडें ताचे भितरली बरवशाची किट्टी पेट्टा, ताचो भावार्थ जिवाळ जाता आनी व्हडल्यान आड्डून म्हणटलो दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कोर, दाविदाच्या पुता म्हजी काकलूत कोर. जायत्या जाणांनी शू म्हणून थांबोवंक ताका प्रयत्न केलो, बोब ओगो राव, जायत्या जाणांनी थंयसर आसलेल्यांनी, पूण ना, जो बरवसो जो भावार्थ ताचे भितर आसलेलो पेटलेलो तो ताका मागीर पेकोवणी दितलो. आनी मागीर जेजू इतलो बोवाळ आसून लेगीत ताचें मागणें आयकता, ताचेर सोरशीं येता आनी ताका म्हणटलो हांवें तुका कितें केल्लें जाय. आनी होच प्रश्न मोगाच्या भावा भयणीनो आयच्या नोवेनांत जेजूय आमकां विचारता. आमी सगळीं कश्टवता, आमी सगळीं दुखवलेलीं आसा आनी जेजू आयज आमकांय विचारता हांवें तुका कितें केल्लें जाय आनी तुजें मागणें जेजूक सांग. जेजून तुजें सगळें कितें केल्लें जाय तें जेजूक सांग. कश्ट म्हणटाना आमी कुडी वाटेन कश्टवता, कुडीची पिडीत आमी जायतीं जाणां आसा. जायत्यांक डायबिटी आहा, जायत्यांक आनी कसले भाशेची दुयेंसां आहा आनी कुडी वाटेन आमी कश्टवता. भावणीक वाटेनूय आमी कश्टवता. इमोशनली वी आर सफरींग. कोणें तरी म्हाका कितें म्हणलेलें तें म्हाका आजून लेगीत म्हज्या काळजान आहा, म्हज्यान ताका भोगसूंक म्हाका आवड जाता, म्हाका ताका बरें उतर दिवपाक पोतून आवड जाता, म्हाका ताच्या तोंडाक पळोवंक म्हाका कडेन जायना. अशे भाशेन आमी कश्टवता. मानसीक वाटेनूय आमी कश्टवता. जें आमी कितें अनुभवलां, जें आमच्या इमोशनली आमकां दूख जाल्या ती आमचे मोतींत ती सांवरो ना आनी मानसीक वाटेनूय आमी कश्टवता. आमचे इश्टागोतींतूय आमी कश्टवता. जायते फावटी आमी एकामेकाचेर बरो विस्वास दवरता, हो म्हजो इश्ट बरो, पूण जायते फावटी तो इश्ट तुज्या फाटल्यान तुकाच सुरी तोपता, तुज्योच खबरो करता, तुजेंच नांव पिड्यार कोत्ता, तुजोच फायदो घेता. तेन्ना इश्टागोतीनूय आमकां कश्टवता. फामिलींतूय आमी कश्टवता. आमचे फामिलींत एकामेकाचेर आमी जायते फावटी उतरांनी चोडटा, हात उबत्ता, कांयच्या काय आमी कितें म्हणटा आनी तेन्नाय आमी कश्टवता. आमी कश्टवता आमच्या वावरान. आमी जो वावर करता तातूंतल्यान आमी कश्टवता. आमच्या कुटुंबान जेन्ना कोण मरता तेन्नाय आमी कश्टवता. आमचो मोगाचो मनीस आमचे मदें ना जाता. आमचे जाणटे पिरायेर आमी कश्टवता. आनी असले मोगाच्या भावा भयणीनो जायते कश्ट आहा आनी जायत्या भासांची मनशां आमी जायत्या भासांनी कश्टवता. आनी जायते फावट आमी म्हणटा हांवें कांय करिनासतना
कांयच कोणाक वायट उलयनासतना इनोसेंटपणी आमी कश्टवता. जायते पावटी दुसऱ्याच्या कोन्याक लागून आमी कश्टवता. दुसरी जे वायट करता, दुसरी जे कितें वायट उलयता ताका लागून आमी कश्टवता. आयज आमचो देश कश्टवता. आयज आख्खो देशांत आमी आसा ती मनशाक कश्टवता. ताचेर आनीक सांगूंक नाका कशे भाशेन आमी कश्टवता ती. दोग देग जाण मनशाक लागून आयज आमी आख्खे भारतांत आमी कश्ट भोगता. कोण समाधान ना, उचामळाय तांच्या कोन्याक लागून, तांच्या वायट चिंतनाक लागून आमी कश्टवता. जायते पावटी आमी आमच्याच वायट कोन्याक लागून, वायट चिंतनाक लागून आमी कश्टवता. म्हणटच मोगाच्या इश्टानो, हे कश्टवता तेन्ना फुलटणशीन अनेक पावट आमकां उगडास करता. द क्रॉस इज अ सिंबल ऑफ होप फॉर ऑल हू बिलीव, for on the cross Jesus defeated death and offered us the hope of eternal life. इतले कश्ट आसतना, इतले कश्टाचें आमचें जिवीत आसतना, दुसरे आमकां कश्टायतना, दुसरे आमचें जिवीत जोड करतना एकूच आमचो भरवंसो म्हणल्यार जेजू. आनी होच आमचो भरवंसो जावंक जाय. आनी ताचेर तो तुका भरवंसो ना, ताचेर तो तुका भावार्थ ना जाल्यार मोगाच्या भावा भयणीनो, जेन्ना आमचेर कश्ट दोग येता, जेन्ना आमचें जिवीत कश्टांनी जोड जाता, तेन्ना आमी अर्दो जीव आमी सोडटले, अर्दी आमी मेलेलीं जातले. आनी ताका लागून मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजू बरे भाशेन आमकां म्हणटा इन मॅथ्यू 11:8, सगलीं तुमी कश्ट करतात आनी ओजाच्या खाला पाराखाल आसात, ती म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां समाधान दितलो, हांव तुमकां समाधान करतलो. म्हणटच हो जेजूचो प्रॉमीस आमकां कश्टवतल्या. आनी कोणाच्यान म्हणोंक जायना म्हज्या जिवितांत कश्ट ना म्हणून, जावं ते ल्हान व्हड कश्ट आसा. घडये तुज्या जिवितान घडये तितले कश्ट ना, पूण कोण तरी तुका कश्टायता, जावं ते उतरांनी, केण्यांनी, साबार पासांनी घडये तुज्या जिवितान ते आडकोडी आसता. आनी असले वेळार ह्या जेजूच्या उतरांचो उगडास करून आमचे सवें आसलेलो भरवंसो आनी भावार जेजू सवें जागोवची गरज. सगलीं तुमी कश्ट करतात आनी ओजाच्या बाराखाल आसा, ती म्हजेशी यात आनी हांव तुमकां समाधान करतलो. मोगाच्या इश्टानो, देव आमकां कश्टायना हें मात उगडास तर. पूण जायते पावटी आमी कश्टवता तेन्ना जायते पावटी आमचो भरवंसो उणो जाता. आमी मनशां हुस्कोत मनशां, आमचो भरवंसो उणो जाता. आनी जायते पावटी जायतीं भोव करून आमी क्रिस्ती भावा भयणां जेजूक सोडून जायते पावटी समाधान सोदूंक जायत्या सुवाताचेर जायत्या मनशां सवें आमी पावता. दुसऱ्या मंदिरांनी आमी पावता, दुसऱ्या देवाक आमी बसता, तांकां आमी भेट करता, तांकां आमी ऑफरींग उबारता. कोण बाबाशी धांवता, कोण आनी हुंयसर धांवता. दुखाची कोत, दुखाची कोत. एकाच दिसा हांव गांवांत शिरोडेचो सांगलां ते भाशेन पयलेंच इंट्रोडक्शनान, आनी थंयसर एक दीस हांव म्हाज्याच गांवांत न्हू, थिंगा एक बरी फामाद सुवात आहा ती म्हळ्यार कामाक्षी टेंपल, कामाक्षी टेंपल. आनी थंयसर एक खानावळ आसा, हिंदुवांचें जेवण न्हू बरें जाता, तांची कोडी हुमण तें बरें जाता. आनी केन्नाय हांव सुट्यांक घरा गेल्यार बरो म्हज्या घरच्यांक घेवन केन्ना थंयसर वेता खानावळीन. एका दिसा हांव बेगीन जेवलो आनी भायर उबो आसलो. त्या वेळार हांवें उणें म्हणटा दोग जाणांक तरी आमच्या क्रिस्तांव भाव भयणांक जांकां हांव वळखता तांकां थंयसर हांवें पळयलीं, तांकां थंयसर हांवें पळयलीं. नाल्ल आनी उरलेल्यो वस्तू घेवन ती भेटवणी करूंक थंयसर भितर वेतालीं. मोगाच्या इश्टानो, हें केन्ना घडटा जेन्ना आमचे सवें आसलेलो भरवंसो मोडटा, जेन्ना आमचे सवें आसलो जेजूचेर आसलेलो भावार्थ
आमी सोडून दिता तेन्ना ह्यो वस्तू घडटा आनी जेन्ना असलें घडटा तेन्ना जेजूक बिलकुल तें मानवना पूण जेजूक दूख जाता जेजूक आनीक गोश्ट आमी कोश्टायता प्लस मोगाच्या भावा भयणीनो पवित्र पुस्तक आमकां सांगता ते भाशेन Psalms 23 verse 4 काळोखाच्या खुणांत हांव सांडल्यार कसले वायट म्हजेर येत म्हूण म्हाका हुस्कोना दांडो आनी कोके घेवन तूं म्हज्या सोरशी उबो आसाय ताचे वरवीं म्हाका धीर दिताय मोगाचे इश्टानो केन्नाच विसरो नाका कसलेय तुज्या जिवितान कोश्ट येवं कितलेय व्हडले येवं पूण केन्नाच हो धीर सोडी नाका केन्नाच हें स्वत विसरो नाका देव तुज्या बरोबर आसा तूं निराशी जातलोय तूं शेळमळो जातलोय पूण असल्या वेळार करेज घेवन जेजूच्या उतराचेर पात येवन जिवंक गरजेचें पवित्र पुस्तक हे भाशेन आमकां सांगता जे भाशेन भांगार उज्यान तपासता ते भाशेन देव आमकांय जायते पावटी आमच्या भावार्थाची तपासणी करता जावं ते कोस धाडून जावं ते एक एक पावटी कसले आमकां चॅलेंजीस दिवन देव आमच्याय भावार्थाची तपासणी करता आनी हे करीत भाशेन नव्या करारांत भाग्योन जाकोबाचें पुस्तक आमकां सांगता आमची देव तपासणी करता म्हणटोच जोबाचो उगडास करुया देवान दिलें देवान व्हेलें देवाचें नांव व्हड जावं मनशाच्या जिवितान जायतें ताका देवान दिल्लें आनी एक खीण येता एक वेळ येता देंवचार ताची तपासणी करता ताची सगळें काबार करता ताचे इश्ट ताका सोडून वेता ताची बायल ताका सोडून वेता इवन एट टायम ताचे इश्ट म्हणटली बायल म्हणटली देवाक सोड आनी कोणाक उलो कर आनी कोणाचो आदार माग पूण ना जोब हें करिना जोब देवाक विस्वासी रावता आपल्या कोश्टा वेळार आपल्या कोश्टा दुखान देवाक विस्वासी रावता आनी आमी जाणा देव ताका न्हय एक पावटी दोन पावटी पूण जायत्या देण्यांनी तेचें जिवीत मागीर भरता मोगाचे इश्टानो देव आमकां कोश्टायना सुखांत तशें दुखान देवाचेर भावार्थ आनी भरवंसो दवरून आयचो नवेनाचो विशय आमकां जिवंक आपयता म्हणटच मनशां कशीं आमकां कोश्ट हाच मनशां कशीं आमी कोश्टवता आनी थोडीं जायते पावटी नाटकायेक लागोन आपलेपणाक लागोन आमकां कोश्टायतलीं आमकां कोश्टायतलीं पूण हें सगलें आसतना हें स्वत आमी विसरचें न्हय आनी तें स्वत म्हणल्यार देवाचेर भरवंसो दवरता ताका देव समाधान दिता देवाचेर भावार्थ दवरून जियेता ताका देव केन्नाच सोडिना मॅथ्यू 11 verse 28 सगलीं तुमी कोश्ट करतात आनी ओजाच्या भारा खाल आसात ती म्हजीशी यात आनी हांव तुमकां समाधान दितलो सगळे आमी उबी रावया आनी तेच देवाचेर आमचो भावार्थ आनी भरवंसो दवरून आमची मागणी ताच्या मुखार वेळार आमी उबारुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देव आमचे सवें सदांच आसा हें सोत आपले पोजेच्या काळजा मनान घालूंक आनी देवाचेर तांचो भावार्थ आनी बोरवांचो ओदीक वाडोवंक आपलो आदार दिवंक तांकां बापाची कृपा आनी बोल मागुया
देशाच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी आपलेपण आनी व्हडपण फाटीं दवरून आपल्याक देवान दिल्लें कार्य जबाबदारी आनी वावर ल्हानवीक मोनान आनी नितळ काळजान करूंक तांकां बापाची कृपा आनी बळ मागुया. दोयाळ बापा, आमच्या भुरग्याची मागणी आय, आमचे जागृत कर. आमच्या अवघड जिविताच्या गोडितांनी अंकवार मारिया भशेन देव आमच्या सांगाता आसा म्हूण आमी वळखून घेवंक आनी सगळ्या आमच्या अवघड परिस्थिती मदें देवाचेर बावार्थ आनी बोरवांसो धरून जिवंक आमकां देवा बापाचें बळ आनी कृपा मागुया. बापा, तुझ्या भुरग्याची कागणी आय, आमचे जागृत कर. आमी अंकवार मारयेच्या भुरग्यांनी आमच्या जिविताची दर एक गोडी बरी तशीच वायट देवाक भेटून ताचेच मजतीन सगळ्या आमच्या कश्टांनी देवाच्या उतराचेर चलतली जावंक बापा लागीं आमकां बळ आनी कृपा मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमचे जागृत कर. आयच्या नोवेन भेटयला आबेल फेर्नांडीस आनी एग्नेस मिस्किटा तांकां सायबीण मांयची कृपा मागुया. तशेंच नोवेनाची मांडावळ करतल्या देव संदेशकारां, वेदी सेवक आनी सेंट ट्रिजा ऑफ चायल्ड जिजस समुदाय वांगड्यांनी मारये भाशेन कोश्टा वेळार खुर्साचेर नदर मारून बोरवाशान आनी बावार्थान जिवंक आनी आपल्याक दिल्ले मिसांव बरे भाशेन पुर्ते करूंक तांकां देवा बापाचें बळ आनी कृपा मागुया. बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमचे जागृत कर. मोगळा जेजू, सगळे काल्तिकाय तुझ्याच नांवान ह्या आमचे भयणीन आमची मागणी आमच्यो गरजो तुज्या मुखार दवरल्यात ताचे दयाळ दीस घाल. आमच्या कोश्टा वेळार आमच्या कोश्टांनी तूंच आमचो सांगात जा, तूंच आमचें बळ जा. फाव ती कृपा आमचेर तूं ओतय आनी तुजेर सदांच भरवोसो दवरून तुजेर बाबार दवरून दिसा दीस पट्टी आमच्या कोश्टांनी आमकां तुजे कडसून समाधान घेवंक फाव ती कृपा आमचेर तूं ओतय. जायतीं जाणां कोश्टांतल्यान जायतीं दुखवलेलीं आसा. तांच्या काळजा मनाक तुजो हात लाय, तांकां पेकय. सगल्याक आमकां वायट विघ्नांतली निवार. आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्परा शिष्या रोजगार आमी तुजी स्तुती करता. अर्पणान दिल्या तोंड आमी तुका भेटयता. तुवें दिला मनशाच्या वावरान केला तो म्हजो आनी जिविताचो वांटो. सर्वेस्परा शिष्या रोजगार आमी तुजी स्तुती करता. अर्पणान ताका रोज आमी तुका भेटयता. दाखवानी दिला मनशाच्या वावरान केला तो म्हजो आनी आत्मीक पिवण. सर्वेस्परा सगळे घालती पदकाचे पक्षुणे मनी भेट तुका भेट
म्हज्या बाबडीन मोशें तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या आदातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदामाक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. देवा आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या एकल्या पुताच्या आवयचो भक्तीन उगडास काडून आमी तुका हें बलिदान भेटयता. ताचे वरवीं तुजे कुरपेच्या आदारान आमीच तुका मानता तसलें बलिदान सदां जावंक निर्मी म्हूण नम्रतायेन मागता. आमच्या सोम्या जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासनाच्या देवा, स्वरूप काडी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पेदा सायबिणीक आंकवार मारीक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटा, तुका वोन दिता, तुजी किर्ती परगडटा. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी, ताचे उद्देशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आंदोलन आमी तुजी स्तुती गायता. Dolbarazo sorves por tu. Povit, povit, povit. Dolbarazo sorves por tu. Sorgani sonsar bolla. Tuja voi bova. Sorgani sonsar bolla. Tuja voi bova. Usorgi, usorgi, usorgi tu canso iso. Sorves por acenavi. Eta Sorves por acenavi. Eta takaso. Usorgi, usorgi, usorgi tu canso iso. बापा तो खरोच पवित्र, सगल्या पवित्रपणाची जोर ज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ते आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका देन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच पुरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिले आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतले पियेयात. ही म्हज्या रगताची कास, नव्यानी सासणी कराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठ परगटुया. आमी उडो खाताव आनी एकासितले पियेता. तितले
तुझे मरण परगटा बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी चडवळीची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुडा रगत शेवतेल्या आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा केबे तुमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर आली आमच्या बागन बापा फिलिप नेरेस मी आमचे गोली बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंपणाचो बरवास दवरल्यान ते आमचे बाबा भयणींची काकूत कर तांकां तुजे इश्तागती मेरणां समेस्तांक तुजे पसवडीत तुमकां मोवळेपणाक फावो कर हांगा एकठांय आमचे बाबा भयणाची तशेंच आयज आमी मीस पडयता आवेल आनी एग्नस मिस्किता तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल तशेंच नितीन जो आपलो वाडदीस मनयता ताचेर आशिर्वाद घाल आनी आमची भाव भयणां जी पिडेंत आसात हॉस्पिटलांत तांकांय पिकोणी भलायकी फावो कर अशें आंकवार देवाचे माये सांगाती तिचे पती भाग्यवंतुसे भाग्यवन दवरता आनी सर्व काळ तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासण सुखान आमकां वांटो दी ताच्या सांगाता तुजी महिमा गांवांक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना मोगाच्या भाव भयणीनो जेजू आमची मागणी आयकता जेजू आमकां पेकयता आनी तोच जेजू आमकां दिसान दीस बरोवसो दिता आनी आमचें जिवीत वर्ता परीत करता ह्या वेळार सगळे आमच्या जिवितांतले आमचे कोश्ट तांचो उगडास करून हे कोश्ट देवाच्या हातान घालुया आनी फावो ती कृपा आनी बळ आमकां दी म्हूण आमच्या हात जोडून मागुया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताडण्यांत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वचन उतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकृतीन सर पातकांतली आमकां सुटय आनी सर्व आकांतांतली आमकां वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरताक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकाचेर न्हय म्हज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल जे कशें परमणे तिका शांती त्या तूंच तिका जयकोटान सांबाळ जो जियेता राज चलय त्या सासनाच्या सासना सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं मोगान एकामेका क्रिस्ताची शांती आमी वांटुया देवाचे शेले संवसाराचे पाप कटले आमची काकूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेले संवसाराचे पाप काटले आमकां आशा होस्तो जेजू आमची मागणी आयकता कोस्टा वेळार आमकां तोच तो समाधान दिता सगळ्या भावार्थान बरवशान ताचेर आमी भावार दवरता आनी ताच्याच उतराचेर बरवसो दवरून आमी ताचें उतर पाळटा ती आमी सगळीं सुभागी सोम्याक म्हजे भितरचे म्हाका फावना पूण तुजे म्हाका भलायकी
प्रार्थया. स्वर्गेच्या बापा, तुझ्या पुताच्या आवयचो उगडास काडून ह्या पवित्र जेवणात आम्ही वांटो घेतला आणि ताचे वरवीं आमच्या सोडवणारा जेजूच्या जिवान तुवें आमकां भरलें. आंकवार मारेची देख घेवन आनी तिच्या आदारान त्याच जिवान दिसान दीस अदीक बरोवन आमचें जिवीत तुवें सोडयलेल्या भुरग्याचें मोगाचें जिवीत जावं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. मातशें बसूया. केरी भाशेन हांव तीन वाचता. फादर पिटर मार्टिन्स जे भाशेन आमी सांगला तो गांवांत शिर्डीचो कालांगूट आसा आनीक आईचे नवेन आमचे मदें तो करूंक आयलो पयलेंच नवेन तो ताका तीन वाचता. आनीक देवान ताचे वावराचेर आशिर्वाद घालूं. तर तुमच्या नांवान फादराक एक ल्हानशी भेट आमी भेटयता. सगळी कडेन मर्याद. आयज मिसाची मांडावळ केल्या संदेशकारां आल्तो सावलेन तशेंच ऑल्टर सर्वस तांकांय बी हांव देव बरें करूं म्हणटा. एक सजेशन एसोसिएशन आसात फाल्यां यूथ आसा मागतलो आसलो ताणें सायबिणीक न्हेसूंक आयज ते कॉन्त्रेल रेडी जावंक ना. तर फाल्यां रेडी जातले. एक दिसाक एसोसिएशन आसा ताणें सायबिणीक न्हेसूंची म्हूण मागता. आनीक तुमी पळयलें आसा न्हू हे पावटी आमी विशय विसल्यात ते सगळे उत्सवीक वर्साचेर जुबली इयर
डेकोरेशन पासून आमी केलां ऑल द 4 कलर्स जे ड्रिप्स घातल्यात आनी सायडीन तुमी पळयलां पोस्टर्स कांय पोस्टर्स येतले फाल्यां हे 5 पोस्टर आसात आनी एका एका दिसाक एक कुणा आसा आयज कुरीस आनी हांगासरूय तुमी पळयलां ह्यो कुणा आसा त्योय बी ऑल आर रिलेटेड टू द जुबली इयर तर हे आमकां नियाळ करपाक ओदिकूच ताचेर तुमी नियाळ करचो आनीक हे भाशेन जें उतर आमकां दिसपट्टी एक विशयाचेर आमी नियाळटाव कोणा वरवीं तुमच्या जिवितांत तुमी लागचें तुमकां खबर आसल्यार कार्लोस आक्तिवस हाची एक रॅली काडलेली आसा गिरी मोंदेगिरी आनीक इस्कॉलाची भुरगीं सोरबोंती जावं लुड्स कॉन्व्हेंट चाबेचिक्स गेल्यांत पूण आमची दोतोनीची भुरगीं वचूंक नात कित्याक तीं गोडे कांय जाण गेल्यात कांय जाण वचूंक ना देखून आमी चिंतलां दोतोनीच्या भुरग्यांक संडे कित्याक दोतोन सांजेची आसा तर 8:30 वरांचेर आमी भेटल्या हांव म्हणटलो आसलो कुमन्यांची भुरगीं ताका कंपल्सरी कित्याक ताणें आतांच कुमन्यांव घेतला आनीक लॉट ऑफ युकरिस्टीक मिरेकल्स एक्झिबिशन आसा तर हांव म्हणटलो आसलो आवय बापायनी तांकां सांगत करूंक जाता दे कॅन कम पूण नांवां दिवची कित्याक आमकां बास अरेंज करपाक जाय वचपाक बास आसतली फकत 8:30 to 10 बिफोर 10 वी शूड बी हियर कित्याक 10 वरांचेर तें आसा आनी आमकां बी मागीर मिटींग आसा आनी मागीर सांजेची दोतून आसा आनी हाका लागून तुमी च्या पिवन हांगासर 8:30 वरांचेर येवची मागता आवय बापायनी बकून कुमण्याची आनी क्रिस्माची कित्याक तांचो आस्कारी कार्लोस आक्तिवस तर दोगांयकूय कंपल्सरी आनी दुसऱ्यांनी येवंक जाता पूण जीं कोण इस्कॉलांत ताण गेल्यांत ताणें येवंक नाका कित्याक ताणें ऑलरेडी गेल्यांत तीं तर आमी फकत वेतले थंयसर मीस बी कांय ना एक्झिबिशन पळयतले रॅलिकेचो उमो घेतले आनी परतून येतले आनी हेच मनान आमी चिंतलां आमचे इगोजीन आल्तराचेर मे बी इन दीस ऑल्टर आमी 14 तारखेर जावन आसा भुरग्यांचो दीस चिल्ड्रन्स डे त्या दिसाक आमी कार्लोस आक्तिवसाची इमाज ब्लेस करतले आनी हे आल्तरार दवरतले तर मागुया आमच्या भुरग्यांनी ताची देख घेवन बो करून तरणाट्यांनी कित्याक तांचो सांतो ही बिलोंग्स टू दिया मिलेनियम म्हणजे तांचे युगाचो तर ताची देख ताणें घेवन बो करून कार्लोस आक्तिवसान भाशेन तेय बी जावंक तांचे पासत आमी मागतले आतां कॅन्टीन आसा भायर मारात्री भाजी पाव 50 रुपया आनी एग आनी प्रॉन्स चॉप्स 50 रुपया तुमकां तेंची वस्तू घेवन तांकां आदार करचो म्हूण मागता तशेंच आयज हांव दिनवासता प्रगती आमचे देव संदेशकार ताणें आयची लिटर्जी बरयल्या देवान ताचेर आशिर्वाद घालूं जी कोण फाल्यां मीस करपाचीं आसात ताणें आतां मातशें इगो साफ करची बोलबाडो ईस्ट वेस्ट यूथ आनी कॉयर तुमी हे भाशेन इगो साफ करची म्हूण मागता उबी रावया तशेंच हांवें सांगलेलें कॉन्फ्राडीक एक स्ट्रेट लायन तुमी दवरची फाल्यां आयज दवरल्या पूण कांय कॉन्फ्राड बसूंक नात तर फुडाराक बसतले म्हूण हांव रावतां सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र तुमचेर आपला आशिर्वाद घालूं कोस्टा वेळार त्याच क्रिस्ताचेर भरवसो दवरून समाधान घेवंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा
Piedad saibini amche pasot vinodiko. Amka fauzan shak Jesu Christan basailate. Pratuya सर्वेस्पर आमच्या बापा आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी आत्म्याची भलायकी दी आनी बाग्योत नित्य आंकवार मारेचे विणवणेन जे जिणेची दोगांतली आमकां सोडोय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावो त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. देवा सोदाराचो सदां काळ आमचे थाय. Piedad saibin amchi mai, tu amka sodasai, patkan puru, darni sampru, tu amka sadinakai, tu amchi mai, tu amka sai, tu jendoyai kinam chipakui. Tanam ci bagui, bukam ci nivot, tuja uskiayu sodas kelui. Tuam ci mai, tuam kasai, tuje doyal kinam ci fakui. Tanam ci bagui, bukam ci nivot, tuja uskiayu sodas kelui. Piedad saibin amchi mai, tu amka sodasai, patkan